घेवन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार आज आमकां म्हणटा द्वितीनियमांत 28:7 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:7 उतार म्हणटा की आज तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनांक सर्वेस्पर सोलसीतालो आनी ताका तुज्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुज्या विरुद्ध आयलेले 7 वाटांनी तुझे मुखले फळोवन धांवतले. उतार पळया अपूर्व्यान परतून म्हणटा की आज देवाचे उतार पळया तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनांक सर्वेस्पर सोलसीतलो आनी तांकां तुज्या अधीन करतलो. एका वाटेन तुज्या विरुद्ध आयलेले ते 7 वाटांनी तुझे मुखले फळोवन धांवतले. 7 वाटांनी तुझे मुखले फळोवन धांवतले. एगडी सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मगाच्यान उतार म्हणटा की एका वाटेन तुज्या विरुद्ध आयलेले 7 वाटांनी तुका सोड फळून धांवतले. एगडी त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आमचे दोळे धांपया. मगाळा बापा तुज्या विस्वासी आनी वर्त्या भासोण्या खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता बापा. बापा तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करनासाय. तुज्या भुरग्यांचेर तूं दयाळ दिश्ट लावन आसाय. तुज्या भुरग्यांची खंत बेजारे पयस करनासाय. आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या इरारांत आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या उण्यापणांत हर एका दिसांत तूं आमकां राखोन आसाय आनी सांबाळनासाय. त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. म्हज्या मोगाच्यान एगडी पळया द्वितीनियमांत 28:7 एगडी वाचया आमी. तुझे विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मानांक सर्वेस्पर सोलवितलो. सर्वेस्पर सोलवितलो. सर्वेस्पर सोलवे. तुझे विरुद्ध आज खंयचे दुस्मान उठलात शेजारी न्हय. एक नार्ल तांच्या आंगणान पडला तांच्या जलान पडला तांच्या सुवातेर पडला ती दुस्माना न्हय. ताणें कितें उरलेली ती दुस्माना न्हय. आज हांगा म्हणटा आमचो दुस्मान एकलो आसा तो देवसार. तो विबाड करता नाश करता देवाच्या मोगातावन आमकां मेकळे करता. तसलो एकलो व्यक्ती आसा तो 40 बापय
ताचे जिवीत एकच फोट मारचे तो फोटकीर असो बापय जावं देवसार त्या खातीर परतून वाचचे आमी तुझे विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुश्मनांक तुझ्या विरुद्ध उठलेल्या तुझ्या दुस्मानांक सर्वेस्पर सोलवितलो सर्वेस्पर सोलवितलो आणि तांकां तुझ्या अधीन आणि करतलो. तांकां तुझ्या अधीन करतलो तुझ्या अधीन करतलो एक वाटेन तुझे विरोध आयलेले एक वाटेन तुझ्या विरुद्ध आयलेले ते 7 वाटांनी तुझे ते मुखले 7 वाटांनी तुझ्या मुक्तान फोळोन वेतले परतून वाचया एक वाटेन तुझे विरोध आयलेले एक वाटेन तुझ्या विरुद्ध आयलेले ते 7 ते वाटांनी 7 वाटांनी फोळोन वेतले कित्याक म्हळ्यार जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 पळय उतार म्हणटा की आमकां सर्वेस्पर तुझो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोद्या आसा तुझ्या मोद्या आसा एका वाटेन तुझ्या जिवितान आयला जावं ते 7 वाटांनी फळोन धांवतले कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा सर्वेस्पर जैत दितलो झुजारी तुझ्या मोदे आसा मुखार वाचया जैत दितलो झुजारी तो जैत दितलो झुजारी तो जावन आसा हर एक जैत तुका दितलो झुजारी तो जावन आसा त्या खातीर एका वाटेन आयले म्हणून तूं टेन्शन येवन खंतीन इरार येवन बेजारान आज एक कंगाल जावन चंचल जावन बसनाका तुजो देव तुज्या पक्षान आसा त्या खातीर एक वाटेन कितें आयलां ते 7 वाटांनी फळोन धांवतले आयिल्ले इम्पॉर्टंट न्ही फळोन धांवणोची सकत आसल्या त्या देवाक अर्गां दी ते देवाक स्तुती कर ते देवाक वांकणी कर कित्याक आमकां म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 24:4 ओळी 17 पळया इजाया चॅप्टर 54 वर्स 17 आमकां म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरून तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हात्यारां सुफळ जावची ती ना सुफळ जायना तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली कोणे आडपांय दिवन तुका सकयल घालीचे म्हणचिंतला जावं तुझ्याच विरुद्ध तुजीच मनशा विरुद्ध रावला जावं तुजीच मनशा कोर्टान केस कान पळय एक हात म्हणून आज वेट करन आसा जावं आज तुझ्याच मनशत्व घात केला जावं तुझ्याच एका बोशेन केल्ल्या मनशानीच आज तुका फसयला जावं म्हज्या मोगाचें परतून वाचचें आमकां उतार म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरून तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हात्यारां ती सुफळ जायनात कित्याक तूं शांत राव तुजो देव तुजे जुस्ता आमी हर एक दिसा वाचता एक्सोडस 14:14 म्हणटा की तूं शांत राव देव तुजे खातीर झुजतालो तो जैत दितलो झुजारी तुज्या पक्षान आसा तुज्या संगत आसा हर एक दिसा तुका तो राखून व्हरते आसा म्हज्या मोगाचें आज आमकां आयकोंक मेळटा जेनेसीस चॅप्टर 42 वर्स 5 पळय उत्पत्ती पुस्तकांत 22:2 ओळी 5 पळया इस्रायलाचे पूत हेरां सवेन धानी मोलाक घेवंक इजिप्ताक आयिल्ले कित्याक सगळ्या कानान देशांत दुकोळ पडलो जुजे देशाचो कारभार चलयतलो आनी आयिल्ल्या सर लोकांक धानी विकतलो जुसेची भाव आयले आनी धरणी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो आपल्या भावांक पळयतच जुजेक तांची वळख मेळ्ळी ताचे कित्याक हे म्हज्या मोगाचे गणिता विशयांत हांव तुमच्या मुखार दवरला जेनेसीस चॅप्टर 42 वर्स 5 कित्याक म्हळ्यार जुसेचे भाव जुसे लागीं धानी मोलाक घेवन कानान देशांतावन इजिप्ताक आयले म्हज्या मग त्याच भावांनी जुसेक धरलो आनी उदाहरणांतल्या बांयत घालो कित्याक म्हळ्यार आमकां कळटा म्हळ्यार पळय म्हज्या मोगाचें एक दीस जुसे आपल्या सपना विशयांत आपल्या भावांक शेअर करता जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 7 पळय जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 7 आमी शेतान गोवांच्या पेंडयो बांदतल्यो तेन्ना म्हजी आमी शेतान गोवांचे पेंडयो बांदतल्यो तेन्ना म्हजी पेंडी उठून उबे रावली तुमचे पेंडयो म्हजे पेंडये भोंवतणी रावल्यो पेंडयो म्हजे पेंडये भोंवतणी रावल्यो आनी तांणी तिका सरपटून नमस्कार आनी केलो तांणी तिका सरपटून नमस्कार केलो ताच्या भावांनी ताका विचारले ताच्या भावांनी ताका विचारले तू कितें आमचो राय तू जावंक चिंताय कितें आमचो राय जावंक सोदताय कितें म्हज्या मोगाचें जुसेक एक सोपान पडलें गोवांची पेंडयो बांदता आसतना शेतान पेंडयो बांदता आसतना एक पेंडी गोवांची उबे रावली कोणाची जुजेची आनी ही पेंडी अशी उबे रावता आसतना आनी सगळ्या भावांची पेंडयो उबे रावली आनी सगळे पेंडयो जुजेचे पेंडये म्हाका सरपडूंक लागली एक दर्शन एक सोपान जुजेन पळयलें ते भावांक शेअर केलें त्या भावांक बरें लागूं ना भाव म्हणूंक लागले तूं कितें आमचो राय जावंक सोदताय
आम्ही तुझ्या पांयाक सरपडचे म्हणून तूं चिंताय. म्हज्या मोगाचे न्हू एक मतलब तांचे भितर आसलो. जुजे कशें लागाड काडचे कित्याक म्हणल्यार बापय जुजेचो जायतो मोग करता. त्या खातीर जुजे खंयच्या खंयचे सकयल घालीचे, जुजेक वायट करीचे, जुजेक नाश करीचे म्हणून एकच तेंचे मतलब जावन आसले. एक दीस जुजे आपल्या भावांक सोदून येता आसतना ते पयस जावन पळयतात आनी म्हणटा की पळय सोपण्याली आयलो ताका दर आमी लागाड काडया. म्हज्या मोगाचे न्हू आनी जेन्ना रुबीन म्हणटा की ताजो निमाणो भाव म्हणटा की आनी एकलो पळय आमी ताका लागाड काडचे नाका, उदक नातल्या बांयन घालून सोडया आमी ताका. कशें म्हणून बाबा वाचयचे म्हणून तो चिंता. म्हज्या मोगाचे ताणें धरलें, तेजे वयले वस्तूर काडले आनी दगलो काडलो आनी ताका त्या उदक नातल्या बांयन घालतात. म्हज्या मोगाचे न्हू त्याच जुजेक उदक नातल्या बांय आपल्याच भावाक उदक नातल्या बांयत घालता आसतना जांफ्रो म्हज्या मोगाचे जुजेचे मोती कितें भोगले जांफ्रो एक उदक नातली बांय जांफ्रो कांटे खुंटे कितें बरें आसले जांफ्रो इवन कितले गुंड आसले जांफ्रो उदक आसता ताका लागानातले उदक नातल्या बांयन म्हणटा आसतना कितले तेचे कुडीक मार लागलाय जांफ्रो. तसल्या परिस्थितीन ती जुजे शांत रावलो. त्याच जुजेक इस्मायलीता विकतात. म्हज्या मोगाचे न्हू इस्मायला विकून मेळिल्ले पयशे काडून ते वेतात. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 28 म्हणटा की 20 रुपयाच्या नाण्याक जुजे इस्मायलीता विकतात. इस्मायलीतांनी म्हज्या मोगाचे न्हू जुजेक भायर जावन वयर काडले आनी ती इजिप्ताक घेवन गेली. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत कितल्या फावटी आमच्याच व्यक्तींनी विकोंक नागी, आमच्याच व्यक्तींनी आमकां दुस्मानकाय कारण करूं नागी, आमच्याच व्यक्तींनी आमकां नेकारूं नागी, आमच्याच व्यक्तींनी आमकां इन्कार करूं नागी, आमच्याच व्यक्तींनी आमकां विकृत करूं नागी. जाल्यार आमी राग दवरून अजुनी आसा. जुजेची जिवितान पळय म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आपल्या भावाच्या विशयान जावं दी कोणाच्या विशयान जुजेन दुरसोंक ना. देवाच्या मुखार तो खालतो जालो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जुजे हर एक दिसा खंयच्याय व्यक्तीचे दुरसोंक ना, खंयचे व्यक्ती इन्कार करूंक ना, भावाचे विशयान दुरास सांगूंक ना, भावाचे विशयान शिराप घालूंक ना, भावाचे विशयान कोर्टेंत उबें करूंक ना, कांयच ना. जेन्ना भाव धानी घेवंक येता आसतना इजिप्टाक आयिल्ल्या वेळार त्या दाळार तेणें बदला रिवायज घेवं ना, तांकां सतोवंक ना. म्हज्या कशें तरी परतून सगळ्या भावांक तो मेळ्ळो. म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्या भावांक ताणें बक्षिलें, तांकां वेंग मारले तरी उमो घेतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू भावा सांगातास ताच्या सांगातास इजिप्टांत भावांक हाडले, बापायक हाडले, तांकां जण एकल्यांक इजिप्टांत जुजे ताच्या हाता खाल दवरलो आनी जायत जालें कितें सगळें खाण जेवण बऱ्यांतली बरी वस्तू जुजे आपल्या भावांक दिले. आमच्या जिवितांत आमी केदाळा म्हण तशें केल्लें आसा गी. एक घडी चिंतून पळोवया. जुजेन आपल्या भावांची क्षीण उसारल्या कारणा खातीर इजिप्टाचो कारभारी जावन पावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत जेन्ना बक्षिता, जेन्ना आमचे दुस्मानी स्विकार करता, आमच्या दुस्मानाचो आमी मोग करता, देव तुका उंच उबारता. बक्षूंचे म्हणल्यार देवसरा सकयल घालचे, तुज्या सुम्याक वयर उबारचे. स्विकार करचे म्हणल्यार देवसरा तुवें सकयल घालचे आनी जेजूक तुवें वयर उबारचे. जेन्ना तूं तसो राग, तसो शिराप, तीच गाणी शिराप हेरां लागीं तुज्या भावाच्या भयण विशयान नाका जाल्यार सांगून भोंवताय जाल्यार देवसरा तूं वयर उबारताय, तुज्या सोडवणदाराक तूं सकयल दवरताय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू उबारया, ते जेजूक उंच उबारया आनी खंडीत तो आमकां उंच उबारतलो. आज त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया गायनाद्वारी, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. सोदून सांग तुवें संकली वाट, सोलूंक शेतां चिंयेत्या दिसांनी रात. सोदून सांग तुवें संकली शेतां चिंयेत्या दिसांनी रात. तूं सोम्या
दिवसांनी प्रकाश पाहू अतीच अंधकार न पयस केलोय सोदून आसा तुवें संकल्ली वा सोलोक शेता जिये त्या दिसांनी सोदून आसा तुवें संकल्ली वा सोलोक शेता जिये त्या दिसांनी सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव म्हजी साक्ष दिवंक खूब कशी व्हरता. हांव ब्रह्मोर्तान उलयतां. हांव प्रेग्नंट आसलें आनी म्हाका दुसऱ्या म्हयन्याच्या एंडाक दुसऱ्या म्हयन्यांत म्हाका ब्लिडींग सुरू जालें आनी हांव त्या टायमार मस्त भियेली. पूण देवा लागीं हांव मागलें आनी वर्ड ऑफ गॉड पूर हांवें रिपीट केलें. म्हाका पयलीं दिलें वर्ड ऑफ गॉड पूर हांवें रिपीट केलें आनी हांवें स्कॅनिंग केलें. स्कॅनिंगांत कळ्ळें की म्हज्या भुरग्यांक कांय प्रॉब्लम ना, ब्लिडींग जालें तें रावतलें म्हणून डॉक्टरान सांगलें आनी म्हाका अशें टॅबलेट दिलें. म्हज्या भुरग्याक कांय प्रॉब्लम ना म्हूण सांगलें. तें देखून हांव देवाक अर्घ दितां. तशेंच तिसऱ्या म्हणचे स्कॅनिंगांत आनी म्हणजे ते ब्लड रिपोर्टार नॉर्मल येवंक म्हणून हांवें मागलें. पुराय नॉर्मल आसा. त्या देखून देवाक जावं अर्घ होगळाप महिमा स्तुती जावं. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I am from Mumbai. I had lost my job during COVID-19 and I was trying for a job in Israel for 1 year. I was not getting visa. I also had a skin problem. I sent my petition to Brother Prakash. He and his team prayed for me. Now I am completely healed and have also got a job in Israel. I thank Brother Prakash and team for all the prayers. I pray for God's blessing on Brother Prakash and team. Thank you, Lord. Praise you, God. Hallelujah, Jesus. 5 पासून आम्ही जण एकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचे पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण समी सदांच विश्वासी तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशें तुमकां राखतलो. लूक चॅप्टर 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्तें जाता. मॅथ्यू चॅप्टर 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. म्हजें नांव किरण. म्हाका काम नासतना 2 वर्सां घरांत आसलो. मागीर एक दीस बॅरीन विजीट विजार आयलो. मस्त काम सोदलें तरी बरें काम मेळोंक ना. ब्रदर प्रकाशाचें डिवायन मर्सीचें मागणें सदांय आयकून आसलो. एक दीस ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. सदांनी ती रिपीट करन आसलो. इल्ल्या दिसांनी इंटरव्यू कॉल आयलें. उणें सांबाळ तरी बऱ्या कंपनीन म्हाका एक काम मेळ्ळें आनी म्हज्या जिणेंत मस्त विघ्नां अनवरां कश्ट आयिल्ले. हांवें सम्याचो विस्वास सांडूंक ना. आतांय ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून आसा. इतल्या व्हडे उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक पाश्वाता पावता.
देव बरें करूं. हांव मुंबयच्यान उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. वेळ जाल्ल्याक पश्चातापवतां. म्हजे दोनूय पांय मस्त दूख आशिल्ले. म्हाका चड वेळ उबा रावंक जायनासलें, चलोवंक जायनासलें. वखद हाडले, वखदान कांय बरेंपण जावनासलें. मागीर डॉक्टर म्हणूंक लागलो MRI करूंक जाय म्हणून. हांव तिनूय टायमाचे मागणें आयकतां. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें ते रिपीट करना. तातूंत म्हजे पांय बरे जाले. देवा काळजांत हांव नरगां महिमा वाखाणी दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक धाराळ आशिर्वाद वचून दी. तांचें मिसांव काम आख्ख्या संवसारार पावोवन दी म्हणून हांव मागतां. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या सुनेक भुरग्याचे देण्या खातीर हांवें मागिल्लें. तें फावो जावन बऱ्या भशेन एक चेडवा भुरग्याक चेडूं भुरगें जल्मालां. देवा काळजांत नरगां महिमा वाखाणी हांव दितां. देव बरें करून दी. एक घडी आमचे थोडे तापया. जुजेची जिवीत नंदन केल्लो तो जेजू आमच्या सांगात आसा. जुजेची जिवीत आशिर्वादीत केल्लो तो सोडवंदर आमच्या सांगात आसा. जुजेची जिवीत कृपेन भरलेलो तो जीवदातर आमच्या सांगात आसा. तोच आमचो आधार आनी आमचो आसरो. आज म्हज्या पश्चाताप करया. आनी कोणाचेर आमकां दुस्मान काय आसा, आज उदरगते पावपाची ही दुस्मान काय सोड. आज कारबारी जायचे ही दुस्मान काय सोड. आज तुका उंचल्या स्थानार पावपाची हर एका तुज्या दुस्मानाक तूं स्वीकार कर, तांचो मोग कर. जाल्ली गडिता विसरोन सोड. दुसऱ्याला शेअर करनाका आनी ताका आडपाय दिनाका. ताचें वायट पळयनाका आनी वायट करिनाका. कित्याक तुजो देव तुजें इनाम तुका फावो करतलो. मोगाळा बापा हांगा आसता जण एकल्या बाबड्या आशिर्वादीत कर. बापा हांव तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्य अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. ICUंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तणेर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज कश्टांतल्या दुकान आसल्या, हिरारान बुडल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. बापा आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणलां ह्या जण एकल्या बळांची तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक आज इस्काल वचूंक जायना. आमच्या भुरग्यांक पिड्यान आसात, कश्टान आसात, अनवरांत आसात, दुखेन आसात. ह्या जण एकल्यांची दया दाखय बापा. तुज्या पुत्र जेजूच्या रक्तान दीस आमचो आशिर्वाद असो बेस्ट आमचो कृपेन जाल्लो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या ब्रेस्तरा विशेष मांडावळ इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयर आसा. त्या खातीर 12:30 थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रमंत बायतर विनवणी आनी कावन्सिलींग आसतलें. 6:30 to 7 मिसाचें बलिदान. 7 थावन 9 वरां पर्यंत इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स प्रेयर मागणें आसतलें. दयेकन सांगा एकामेकाक येया आनी समेची दैवी सकत अनुभव करया. आज कारभारी जायचे जाल्यार जुजेची जिवीत वाचा वाचा. बरेकन उत्पत्ती पुस्तकांत 22:30-7 आनी 30-9 बरेकन तुमकां जुजे जिवीत अशें बरें कळटा. कित्याक म्हणल्यार जुजे कारभारी केल्लो तो देव आमच्या सांगात आसा. आमच्या समस्येच्या मदें उबे रावन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. I am from Mumbai and I would like to give my testimony. I had asked Brother Prakash and his team to pray for the gift of a job for my husband and for myself, and also for the gift of a child. The team gave me a list of verses to be recited and I would recite the same daily. First, I got another job and then my husband too got another job. We were also blessed with the gift of a baby girl a few days back. I would like to praise and thank God for blessing us abundantly. I would also like to thank the Divine Mercy Group for their continuous prayers and support. प्रेज द लॉर्ड. हांव फाटल्या 1 वर्सा सावन डिवायन यूथ प्रेयर आयकते आसा आनी तातूंत येवचे वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या मोबायलार सेव करून हांव ते रिपीट करतलो. फाटल्या 1 म्हयन्यांत हांवें एक प्रोजेक्ट करून अप्रुवलाक धाडिल्ले. ते ल्हान मिस्टेक जावन ते रिजेक्ट जाताले. हांवें ते प्रोजेक्ट सोडचे म्हूण हांवें चिंतून आसलो. त्या टायमार म्हाका कीर्तन 32 वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. ते हांवें रिपीट केलें आनी लास्ट चान्स म्हणून कितें करेक्शन आसा त्या प्रोजेक्टात ते करून हांवें अप्रुवलाक धाडलें आनी ते प्रोजेक्ट ओके जाले. हांव धन्य देवाक अर्घ दिता.
तशेंच हे मागणें करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घ तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हांव देवान दिल्ल्या बेसावाक साक्ष दिवंक आशिता. हांव म्हजें फर्स्ट इयर MBBS फायनल एग्जामाक तयार करून आसलो आनी म्हजें सगळें शिकून जावन वतलें आनी मस्त बेन दिसतालें. आनी हांवें डिवायन मर्सी सेंटराक हांवें पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांवें म्हज्या कुटुंबा सांगाता सकाळीं आनी सांजेच्या तेसा वेळार म्हणटालो. तशें देवान म्हजो बावडो सडयलो आनी म्हाका बरे मार्क्स दिवन हांव पास जालो. इतलें व्हडलें देवान अजाप केल्ले खातीर हांव देवाक काळजां जावन अर्घ दितां. तशेंच हर एक फावटी आमच्या कश्टाच्या वेळार देवाचें उतर दिवन आमकां समजणी आनी धैर्य दिल्ल्या डिवायन मर्सी सेंटराक हांव देवाचे धरल आशिर्वाद मागता आनी तांचें हें मिसावां सगळे संवसाराक सोडून दी आनी सगळ्या लोकांक देवाचें उतर मेळोवन दी म्हूण हांव मागतां. अर्घ तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. हांव कर्नाटकांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या पापा आनी भावाची साक्ष दिवंक आशेतां. पयले सुवातेर ही साक्ष दिवंक म्हाका लेट जाल्ल्या खातीर हांव देवा कडेन भोगसणें मागतां. सेकेंड लॉकडावनाच्या टायमार म्हज्या पापाक कोवीड जाल्लें आनी डॉक्टरान ताका हॉस्पिटलान एडमीट करूंकूच जाय म्हूण सांगलेलें. पूण आमकां तेजी ट्रिटमेंट घरच्यान जाय आसलेली. ताका देवाक उलो मारूंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें. तेंच्यांनी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी सगळींच ते रिपीट करते आसल्या आनी जेन्ना भाव परतून पापाक हॉस्पिटलान एडमीट करून घेवन गेलो तेन्ना डॉक्टरान तेंचे टेस्ट केले आनी रिपोर्ट पळोवन म्हटलें आतां तांकां हॉस्पिटलान एडमीट करची गरज ना, तुमी घरच्यान ट्रिटमेंट केल्या पुरो म्हूण. देवान केल्ल्या इतल्या व्हड अजापा खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. सेकेंड म्हजी साक्ष म्हज्या भावाची. सुमार दिसाच्यान तो भायर वयच्याक ट्राय करते आसलेलो पूण तेजे मेडिकल रिपोर्ट अनफीट म्हूण येताले. तेन्ना तेणें हे प्रॉब्लेम म्हज्या लागीं सांगलें. हांवें तुरंत ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें. तेंच्यांनी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी सगळेच ते देवाचें उतर रिपीट करते आसल्या आनी जेन्ना परतून भाव मेडिकल रिपोर्ट दिवन मेडिकल टेस्ट दिवन आयलो तेन्ना तेजे रिपोर्ट ओके म्हूण आयलें. देवान केल्ल्या इतल्या व्हड अजापा खातीर देवाक हांव अर्घ दितां. लव यू जिजस, थँक यू जिजस.